3 झाड लागिल्ले आहा. 3 झाडां लागप म्हणजे आनी चिकोल येता तो ताका लाडलो आनी हायट हें वाडली, उदका फ्लो कमी जालो, उदक फुगून उरलें. ही पळय कणकी बिणकी ह्यो वाडल्या आनी बोडयो बी त्यो तर निवळ करत एक लेवला उदका फ्लो वतलो सामको बिंदास सारको फास्ट जातलें उदक वतलें पूण फास्ट जातलें. जेन्ना ताका कितें तर मदीं आडकळ आयली कसलेच आमकां सुद्दां मनशांक चलत वतना मदीं कितें आडकळ आयली जाल्यार आमी स्टॉप जातात. त्याच प्रमाणे उदकाक सेम प्रॉब्लेम जाता. मदीं आडकळ आशिल्ल्या कारणान ताजो फ्लो कमी जाल्ल्या कारणान तें फुगून उरता आनी बुट्टी उदक भरून उरता. जे आमी आसा आतां पारोडा गांवांत आसा आनी मुखार जो पारोडाचो पूल जो फेमस आसा, जेन्ना पावस चड पडलो आनी खंय तरी कंटिन्युअस झडो लागलो की हो बुडटा. आनी आमी आसा हांगचे एक स्थानीक आनी जे बुडटा पळय ते चड करून तांकां चड अफेक्ट जाता. आनी पयलींचे सरपंच ते पारोडा पंचायतीचे. आमकां आयज हे जे हांगा निर्माण जाता बुट्टी येता पाड्ड्यान, हेजें मुख्य कारण कितें? आतांचे म्हणटा पयलीं साकून म्हणटा तुमकां पळय पयलीं सावन बुडटालें पूण पयलीं पावस भरपूर पडटालो हांगा कंटिन्युअस पडत रावतालो. त्या कारणान वयर जसो चड पावस पडलो उदका लोट येता हांगा बुडटालें. आनी आतां कितें जालें, आतां ज्या जाग्यार उदकाची वचपा वाट आहा, जे नवे नवे भाटकार जाल्यात तांणी सगळ्यांनी आपल्याली धडी बांदून घेतल्यात. पयलीं कितें जातालें, उदक जशें भाटा लेवला आयलें सगळें भाटांतल्यान बिटांतल्यान पास जातालें आनी व्हडले इफेक्ट जायनाशिल्लो. आतां कितें जाता, सगळ्यांनी आपल्याली भाट बांदून घेतली म्हण कारणान उदक तितल्याच एरियेंतल्यान पास जाता आनी तो उदकाचो फ्लो सारको पास जायना. कित्याक हे न्हंयक तुमी पळयलां आसतलें मदीं मदीं तरेतरेचीं झाडां आसात उदका भितर आनी ती आडमेळ येता आनी उदक फ्लो जाल्या कारणान फ्लो स्लो जाता. त्या कारणान तें फुगून उरता. आनी दुसरी म्हणल्यार ह्या न्हंयक सुकती आनी भरती आसा. जेन्ना दर्याची भरती येता तेन्ना उदक वचपा पावना कारणान तें बुडटा. जशी भरती देंवपा लागली तांचें उदक वचपा लागता. पूण कितें 12 वरांनी परती भरती चडटा. तेन्ना समज पावस पडत रावलो जाल्यार तें उदक चड जाता. आतां हे जेन्ना पावस पडटा कंटिन्युअस कितले दीस झडलो जाल्यार हांगा हे बुट्टी येता? कंटिन्युअस 2 दीस पडलो जाल्यार बुट्टी येता. पूण तो पाड्डे हांगा पडलो म्हण येना. वयर त्या सायडी जांबावली रिवणा त्या सायडी तर भरपूर पावस पडलो जाल्यारच हांगा बुट्टी येता. थंय पावस पडना आनी हांगा बोर पडलो म्हूण बुट्टी कांयच येना. येता पूण लिमिटेड लेवल येता, उदक वता. आतां हें उदक कुशावती नदी जे व्हांवता खंयच्यान जांबावली ते सायडीच्यान ते प्लस हांगचे जे दोंगरा उदक देंवता तेजे अफेक्ट जाता. पूण हांगा जी घरां आसा कितलींशीं घरां आसा जेन्ना बुट्टी येता तेन्ना अफेक्ट जातात. पळय सद्याक सांगपा म्हणल्यार पाड्डी बुडप म्हणजे हो पाड्डे आमगे हो गांव जो एक 50 घरां हांगा हे मेन रोडार आसा जी इफेक्ट जाता. कित्याक कारण पाड्डी बुडली म्हणजे काराळे थंय उदक पडटा, परत बाजारां सातम्या कडेन न्हंय बुडटा आनी हो पुलूय बुडटा. ह्या लोकांक ना ह्याय सायडी वतले जाल्यार वचपाक मेळना, त्याय सायडी वतले जाल्यार वचपाक मेळना. पयलीं कितें जातालें, पयलीं कॅनल्सान निवळ करून दवरताले पोर्तुगीजां तेंपा आसतना. कॅनला सायडीच्यान तुका बिंदास चलत वचपाक मेळटालें. आतां तूं कॅनला सायडी चलपा न्ही, एक जनवार वतले जाल्यार सुणी सुद्दां वतले जाल्यार ताका वचपाक वाट ना. कित्याक लागून? कित्याक म्हणजे आतां हें गोव्हर्मेंटाची हें अशें जालां, कॅनल निवळ करपाक टेंडर काडटात. ते टेंडर काडटा ते कितें करतात, थंय माती काडली वयर उडयली, माती काडली वयर उडयली आनी ते थंयची निवळ करपाक पळयनात. ताका लागून ती वाट म्हण ती ना जावन गेल्यान लोकांक कॅनलांनी वचपाक मेळना. एक पाड्डे होच गांवूच न्ही, पाड्डे आमगे आख्खी पंचायत मुळसांग देसायवाडो बिसो ते सगळे भितर उरतात. कित्याक चारी वटेन उदक भरता आनी खंयच्यानच भायर सरपाक मेळना. आतां तुमी पळयलां आसतलें पाड्डे बुट्ट म्हूण रस्तो वयर काडला. ज्या जाग्यार रस्तो वयर काडला थंय उदक रस्त्यार येवपाना. पूण कितें जातलें, ज्या लेवलार रस्तो सकयल काडला थंय उदक पयलीं भरतलें. पयलीं पाड्डे बाजार लेट उदक पावतालें, म्हणून बुडली जायत पाड्डे बाजार पयलीं बुडटलो. पाड्डे बाजार म्हणल्यार तुमी आसा इगर्जे कडेन आहा, इगर्जे कडेन ते पयलीं बुडटलें. कित्याक थंय अशें करून अशें लेवल केल्लें आहा. म्हणटा ते मदीं वयर उरले कारणान उदक ज्या जाग्यार सकयल
सकयल बागा थंय पयलीं भरतले आनी थंय पयलीं बुडटले. आतां पूल हे जो रस्तो वाडयला ते वयर काडला. हय. बरें 1-2 मिटर सुमार वयर ना, काडला. 2 मिटर काडना, एक 60 सेंटीमीटर सुद्दां जालना. आतां रस्त्या पोंदाच्यान वचपाक उदका वाट दवरलेली आसा. एक कान केला पूण ते एक कानाक कितें जाता, दोंगरा उदक आसा फूल स्विंग फ्लो येता आनी हें उदक लेवल हाय जाता मेळत तशें भायर सरता आनी तें ब्लॉक जाता. तशें जालें म्हूण तें उदक वचपाना. आतां 2 रोड वयर काडला. खंयचे तरी एक सायडीन व्हरून खंय तरी एक सायडीन चड इफेक्ट जावंक शकता. जावपाक शकता ब्लॉक जावन ना. आतां हें कितें केलां पयलीं, बुचकोतान दोनी सायडीनी पयलीं उदक भरतलें, रस्त्यार मागीर थंय येतलें. कित्याक दोनी सायडी सकयल आशिल्ल्या कारणान थंय कांयच केलें ना, तें पयलीं बुडटलें. कित्याक उदका फ्लो दोंगरा जेन्ना उदक येता तें देंवपा अशें मेळना जाता, जे जाग्यार सकयल स्लोपा थंय पयलीं येतलें आनी दोनी सायडी भरतल्यो पयलीं. पूण रस्तो बुडपाना. रस्तो उदकाची लेवल जर तर पयलीं भशेन तर हुंवार आयलो जाल्यार हो रस्तो म्हणटा कांय न्ही, हो बुडून वतलो. आनी आतां आमी आसा ज्या जाग्यार पूल आसा, पारोडा पूल बुडटा म्हणटा थंय इफेक्ट जातलोच. तो जातलोच. कित्याक पुला म्हणटा पूल वयर काडपाक खूब ट्राय करताले, पूल वयर बांदचो, वयर काडचो म्हूण. पूण प्रॉब्लेम जालो कितें, पूल वयर काडटो जायत, पुला दोनी सायडीक पयलीं सद्या पूल वाडोवपाक रस्तो जागो ना. जो जागो आहा तो लोकांलो आनी देवस्थानाचो. तो तर जाग्यार तर इफेक्ट केलो जाल्यार देवस्थानाक फाल्यां कितें शिगम्याक हांगा कितें करपाक मेळटा तें करपाक मेळपाना देवस्थाना जाग्यार हात लायले जाल्यार. म्हणटरी हो इश्यू आसा तो बुडपाचो. आतां कितली वर्स करचेच पडटलें न्हय. आतां हेची निवळसाण करना हे ना. कोणें खंयच्या वर्सा हांव जाल्यार तरी पयलींच ना एस्कावेशन केलें जाल्यार खंय तरी इश्यू कमी जावपाक शकता एस्कावेशन केलें जाल्यार. कित्याक आमगे डॉमिनीक फादर आयिल्लो तेन्ना फादरान एक दीस मिसा सांगिल्लें की न्हंय ही खाला घालूंक जाय म्हूण. तेन्ना लोक हांसले न्हंय आनी खाला घालपाक काय म्हूण. पूण आज जेन्ना ते विचार फादराले आयकूं येतात ते खरेंच तागेले उतर ती खरीं उतरां. कित्याक न्हंय खाला घाल्यारच हो इफेक्ट कमी जावपाक शकता. कित्याक जेन्ना डिपनेस जातलें तेन्ना उदक चड उदका वचपाक वाट मेळटली. तेन्ना हांव फादरान जें कितें सांगिल्लें तें आज चिंतलें आयज खरें म्हूण कळटा की न्हंय खाला घालपाक जाय म्हूण. ती तागे सांग उतर खरी ती. तेन्ना लोक हांसताले आनी फादर सांगता न्हंय खाला घालपाक हें कितें रे चणे तें म्हूण. पूण जें तो कितें उलयलो तें 100% खरें. आतां हेजो मेन इश्यू उपाय असो म्हणटा खंय तरी एस्कावेशन करपाकूच जाय. निवळ करपाचें जे झाडां जाल्यां ती हें जाल्यां ती खंय तेजेर फातर भितर चड मोदी मुखार मोठमोठे फातर आशिल्ल्या कारणान उदका एक लेवलार फ्लो मेळत तसो फाटी जावन वतात. तेन्ना ते तर एक काडले जाय तर एक लेवलान उदक वतलें आनी उदका फ्लो मेळटलो.